उटा ही संघटना फाटल्या 19 वर्सां सावन गावडा कुणबी आनी वेळीप समाजाक मुखेल प्रवाहात हाडपा खातीर वावुरता। तिसवाडी म्हालांतल्या 171 वेंचीक विद्यार्थ्यांचो उटा गुणगौरव करपाची आसा। उटाचो अध्यक्ष प्रकाश वेळीपान ही माहिती दिली। शेनवारा 24 सप्टेंबराक पणजेच्या मेनेझिस ब्रागांजा हॉलात सांजे 3 वरांचेर विशेष सुवाळो जातलो, जातूंत भुरग्यांक नागेश सरदेसाय करियर गायडन्स करतलो। त्या उपरांत तिसवाडी तालुक्यांतल्या हायर सेकंडरी आनी एसएससीच्या 171 विद्यार्थ्यांचो गुणगौरव जातलो। उट्टाचो अध्यक्ष प्रशांत वेळीपान पत्रकार परिशदेंत माहिती दिली। शैक्षणिक क्षेत्रात सुद्धा फुडें येवपाक जाय। हेजे खातीर सुद्धा वेळोवेळी वेगवेगळ्या भुरग्यांसाठी उपक्रम आयोजीत करतात आनी हेजो भाग म्हणून एक 2 म्हयन्या पयलीं आमी सांगे केपें धार बांदोडा ह्या तालुक्यांतल्या 552 एसएससी आनी 12वी भुरग्यांचो गौरव करतो। म्हाका दिसता इतल्या मोठ्या प्रमाणात 552 कोटी गौरव कार्यक्रम आनी भर पावस पडटालो सगळे 100% उपस्थित आशिल्ले हो एक भाग जालो। ताजे नंतर काणकोणांत जवळ जवळ 100 भुरग्यांचो आमी गौरव केल्लो आसा। आयज तिसवाडी तालुक्यांतले 171 जितले हायर सेकंडरीचे आनी एसएससीचे अशे भुरगे आसात तातूंतले आमी ब्रेकअप केल्लो आसा। 8 हायर सेकंडरी तिसवाडी तालुक्यांतल्या 8 हायर सेकंडरींतल्यान ज्यांची पर्सेंटेज 60 वयर अबव 60% आसा अशे 70 जाण भुरग्यांनी आपलें नांव दिल्लें आसा आमचे कडेन। आनी तातूंत ह्या 70 भितर हायेस्ट सुद्दां आसा कांय भुरगे अबव 90 आनी पावलो जाल्यार 93.5 हो सगळ्यांत हायेस्ट आसा। तशेंच हायस्कुलांतले तिसवाडचे 24 हायस्कुलांतल्यान आमचे कडेन भुरग्यांचे अबव 60% मार्क पावतात। तशे 111 स्टुडंट्स आसात। सो अशे तरेन 32 इन्स्टिट्यूशन 32 ह्या हायस्कूल आनी हायर सेकंडरींतल्या तिसवाडी तालुक्यांतल्या संस्थांनी एज्युकेशन संस्थांनी आपल्या भुरगीं धाडले कडेन आसात आनी तीं आसात एकूण 171 असो ह्या भुरग्यांचो आमी शेनवार दिनांक 24 मेनेझिस ब्रागांजा हॉल 3 वरांचेर हांगा हो कार्यक्रम गौरव सुवाळो हो कार्यक्रम जातलो। पण आमी जे गोंयचे एक नागेश सरदेसाय हे एक आपले कॅरियर गायडन्स मार्गदर्शन भुरग्यांक मार्गदर्शन करपा खातीर सुद्दां हेजो सुद्दां आमी पयले एक थोडो भाग दवरलो आसा। गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विन्सन रोजारियो।